वेर्णा आशिल्ल्या तळ्यार जायते तरणाटे मजा करपा खातीर येतात, मात थंय हळशीक करून वतात. शुक्रारा दीस गांवचो सरपंच टोनी डिकॉस्टाच्या मुखेलपणा सकयल थळाव्या लोकांनी वेर्णा आशिल्लें हें तळें नितळ केलां. तशेंच हांगा येवपी तरणाट्यांनी तशेंच हेरांनी हें तळें नितळ दवरचें अशी मागणी केल्या. पुलिशेन हांगा पहारो दवरचो अशी मागणी वेर्णा पुलिशे कडेन केल्या. भुरगे 8, 9, 10 भुरगे जाय थिंगा होलसेलासून घेता पिताय. पिले म्हूण काय ना, हांव तांकां हांवें तुमकां सांगिना म्हणजे बाटल्यो तुमी तोड्या मान नाकाय, हे सायडी दवरे कोण वतलो येवन आनी सारकें मॅस करता हिंगा. आनी आमी कितें सांगो जाल्यार ते गांवचे भुरगे भायले भुरगे तांकां राग येता, मागीर वाजी पडून जाता, आमी वगैरे जाता. मागीर सद्दां थोड्या कडेन लोक बसता रातीचो, भायले लोक येता बसता, रातची पार्टी करताय. आनी जाय बा सरपंचाक सांगिल्लें, सरपंच हिंगा लोक बसताय, बाटली उडयताय, गार्बेज उडयताय, प्लास्टीक उडयताय, मातसो ते एक्शन घेच म्हूण आमी जायत पण एक्शन घेतल्या. हांव येता तो कोणाच न्हय, आमी पुलिसी लेटर केली, पुलिसीकूय सांगिल्लें मातसो रातची एक रावंड मातसो आनी कोण भायले येताय बसताय पिताय तेंकां काडचो म्हूण. आनी आख्खी घाण कोण म्हाका लोकूय जायत कंप्लेन करता, हिंग बाटली उडयले, प्लास्टीक उडयले म्हूण. आयज सरपंच हांव देव बरो करूं म्हणटा आनी आमी डेप्युटी सरपंच आयज बरें क्लीन केलां आनी बाजी सद्दां क्लीन आसा. हें थर्ड टायम हे भाशेन हांवें निवळ केलां आनी हिंगा 5 मेंबर आहात, तेगलो म्हाका सदां तेंका सदां आनी सदां तो म्हाका कंप्लेन दिता. खरें म्हणल्यार आमगेले हिंगाचे यूथ जावं भायले यूथ हिंगा येवन, हिंगाचे यूथ आनी भायले यूथ हिंग येवन ड्रिंक मारताय, कितें बियर मारताय, आमकां तें हें ना, पूण ते हे पळय कितें उजो दाखोवताय तें मॅटिरियल तेणी एक गार्बेज सायडीन दवरची. आनी आमगे ट्युरिजम हिंग बरीं बर्ड्स येताय जावं आनी हिंगा हें थोडें बरें भरलो उदकान भरता तेन्ना हें बरें दिसता आमकां. आनी हांव मागोता आमगेले आमगे वेर्णा पुलीस पी I हिंगा एक रातचे 1, 2, 3 एक रातचे येयचे सायडीर येयचे आनी हे भुरगे पळय राती हिंगा येवन पिताय, हे पळय हळशीक करताय. हे भुरग्यांक मातशे हे पुलिसेन तरी बिसरायले जाल्यार आमगेले ही गार्बेज उणी जातली. आनी आमगेले युथा कडेन जावं सगल्यां कडेन हांव मागोता हें आमी सदां हें थोडें आमगेलें निवळ दवरचें. आनी हांव चड देव बरो करूं म्हणटा, सगळे आमगेले आजी तुवें निवळ केलां थोड्यांतले हे सगळे वस्तू हें पळय काडलें, गार्बेज काडली सगळी थोड्यांतली. आनी हांव सदां वावतलो ही गार्बेज आमगेलें वेर्णा बरें निवळ दवर.